अटल स्मृती संमेलन हे आमचे मुरगांव तालुक्याचे आज हांगा आशिल्लें आनी आमचे आमदार दाजी साळकर हांच्या मतदारसंघातून संपूर्ण तालुक्याचे आमचे दाबोली, वास्को, मुरगांव आनी कुट्टाळी आनी आमचे यजमान दाजी साळकर हांच्यांनी हांगा ऑर्गनायज केल्लें एक बरे तरेचें संमेलन. ज्या संमेलना भितर देशभरा भितर अटल बिहारी वाजपेयी हांकां जल्माक 100 वर्सां पूर्ण जातात आनी त्या निमित्तान हे कार्यक्रम आसा. त्याच्या निमित्तान जुने जे कार्यकर्ते आसात त्यांचा सन्मान करप. त्या प्रमाणे चारूय मतदारसंघातले पण 6 लोकांचो हांगा सन्मान केलो आनी एकूण अटल बिहारी वाजपेयींच्या जिवनाचेर तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टी म्हणून आसत, संघाचे प्रचारक म्हणून आसत, हे काम करता आसतना कशा पद्दतीन पार्टी फुडें व्हेली हे एक आतां नवीन पिढी जी आसा तांकां सांगपाक लागली. अटल संमेलनां आसात त्यांच्यांनी ह्या देशाचे प्रधानमंत्री जाले तेन्नाचे तेंचें कार्य आणि त्यानंतर त्यांचे जे कार्य आसा ते आज कशा पद्धतीने आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे फुडें व्हरतात आणि तांच्यांनी दाखयल्लो मार्ग हो फुडें व्हरपाचें काम करतात आनी तेच्याच हो भाग म्हणून हे अटल स्मृती संमेलन आज बरे तरेन सक्सेसफूल जालें. हांगा बरगतच्या अशें हॉला भितर संपूर्ण ह्या तालुक्यातले मोठ्या संख्येन कार्यकर्ते आशिल्ले. बीजेपी पार्टी जी आसा आपले एक महान लिडराक कशे अजूनय मान सन्मान तेजो करता ते हांगा दिसपा आयले आनी हो म्हाका दिसता प्रेम प्रत्येक कार्यकर्ता सुद्दां आसा तेजे बद्दल जी भावना आसा ती केन्नाच कमी जावना आनी तेका लागून इतलो प्रेम आनी इतले व्हडले संख्येन हांगा लोक आयले आनी म्हाका दिसता हें दाखोवन दिता की आमचे कार्यकर्ता जे जावन आसा आमचे पक्षाचे खरे कोंडे आनी ते कोंडे गट आसल्यार एक मनीस गट आसता तशेंच आमचो पक्षूय सारको गट आसा आनी हे आमकां शिकवणी त्याग करून दिल्ली आहा. एक बरे ओरेटरूय ते आशिल्ले ते जावन आसा बाब अटल बिहारी वाजपेयी. शासन कशें आसचें, देशा बद्दल कसो बदल हाडून लोकांक कितें जाय ते दिवचे आनी आपले देश सारके उंच स्थानार पावोवपाक जी बुनयादाचे फातर तेणें घातिल्ले आज तेच प्रमाणान आमचे मान्य प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी बिल्डअप करून ते बांदकाम सारकें करून आमचो देश सारके उंच लेवलार पावयलो आसा. इतलो की दुसरे देशाचे लिडर आहात ते सुद्दां तेका इतलो मान सन्मान दिता की तेका ते फॉलोर करपाक लागलेले आसा आनी हे स्पश्टपणे लोकांनी पळयलां. टीव्हीचेर म्हणनाका, वेगळे फंक्शनां म्हणनाका, हे कितें दाखयता की भारतीय जनता पार्टी लोकांच्या मनान खरें रिगलोली आसा. लोकांक भारतीय जनता पार्टी जाय आनी तेका लागून चड आनी चड लोक ह्या पक्षात जॉयन जावन आज ती लार्जस्ट डेमोक्रेटीक पार्टी इन इंडिया इवन जगान आख्खे जाल्ली आसा. इवन चायना बीट केल्ले आसा आनी तेका लागून म्हाका दिसता ही एक बरी गजाल जावन आसा. नागरिकां खातीर जसो देश फुडें वयता प्रत्येक नागरिकाक, तो गरीब आसूं दी, ते कडेन कांय नासलेलो मनीस आसूं दी, निमणो मनीस आसूं दी, म्हाका दिसता तांकां प्रगती जाता तशेंच तांकां कितें ना कितें सरकारा कडेन सोन वा बाकीच्या कडेन सोन प्रगती पळोवन तेंची प्रगती जावपा सारकी तांकां संद मेळटली आनी तेजेरूच म्हाका दिसता आमचो देश आनी मुखार वसत रावतलो. हांव खऱ्या अर्थान ताका याद करतना हांव मागता आमचे सगळे बाकी लोकां कार्यकर्ता लागीं तुमी सगळे तरी बाबा अटल बिहारी वाजपेयी सारके मनीस जावपाक शकना पूण तेजे थोडेशे जे बरे तत्व आसा, थोडेशे प्रिंसिपल आसा, तेजो जो त्याग जो आसलो आपल्या देशा खातीर, आपल्या पक्षा खातीर, ते आमी मातशे तरी प्रमाणान मातशें आनी प्रेम आमच्या पक्षा कडेन दाखयलो आनी आमचो कमिटमेंट दाखयलो की भारतीय जनता पार्टी हालोवपाक कोणूच आसपाना आनी 2027 हो निकाल खऱ्या अर्थान लोकां कडेन आमकां मेळटलो. अटल स्मृती संमेलन हे देशभरान आज सगळ्याकडे आज चालू आसात आणि आमचे आदरणीय भारतरत्न आणि देशाचे आदले प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जाका आम्ही सगळेच खूप मोठ्या मानान पळयतात. तांचे 100 वर्सां जन्माची कंप्लीट जाल्ल्यान ताज्या निमित्तान हो कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्लो आनी ताजें कार्य कितले मोठे आशिल्लें हें आमी सांगपाचो सगळ्या कार्यकर्त्यांक प्रयत्न करताले. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की अटल बिहारी वाजपेयी सदांच म्हणटाले सत्ता का सुख बड़ा नहीं होता है, देश बड़ा होता है. म्हणजे त्यांना म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे तत्व म्हणजे देश हो प्रथम असता हे त्यांनी सदांच
प्रपोगेट केल्लें कार्यकर्ता कितलो मोठो आसता आनी कार्यकर्तो कितें करूंक शकता हे ते आपल्या वाणींतून सदांच सांगताले. एक शांत मनाचे एक कवी मन आशिल्ले अटल बिहारी वाजपेयी जितले शांत आशिल्ले तितलेच प्रखर आशिल्ले तितलेच आपल्या देशा प्रती तांचे एक प्रेम आशिल्ले आणि खुबशे गोष्टी ताणें आमच्या देशा खातीर केल्ल्यो. तातूंत प्रामुख्यान म्हणल्यार ती आमचे पोखरण न्युक्लियर टेस्ट ज्यो केल्यो जाणे करून देशाक येदो मोठो आज मान मेळोच म्हणून आज देशाक खंय तरी आमच्या भिवपाक लागले अशे टेस्टी केल्यो. कॉर्डिनेटरल ट्रायंगल ती कनेक्टिविटी करपाची नाजाल्यार मोबायल रेव्होल्युशन हें करपाचें नाजाल्यार वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी ताणें आपल्या कार्यकाळांत केल्यो. त्या खातीर म्हाका दिसता आज आमी तांकां सगळ्यांक याद करता आनी हे याद करता आसतना कार्यकर्ते सर्वश्रेश्ठ आसतात ते पळोवन आमी फुडें सरतात. ह्या खातीर आज तुम्ही पळयलें की आज हो बरगतचो कार्यक्रम जालो सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ही जाणकारी जातले आनी आमचे जे अटल बिहारी वाजपेयीजी बरोबर काम केल्लें मुरगांव तालुक्यांतले तांच्या सगळ्यांचो सन्मानूय जालो. अशेंच भारतीय जनता पार्टीचें काम प्रत्येक कार्यकर्तो तांचें स्वप्न जें आशिल्लें तें फुडें व्हरपाक तत्पर आसा तेच म्हाका सांगून दिसता. 100th एनिवर्सरीचे आमचे लेट श्री अटल बिहारी वाजपेयीचे आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर आसलेले ते निमतान आयज आमचे मुरमुगांव तालुक्यांसून आयज ह्या प्रोग्रामाक मुद्दम आमच्या मदीं आमचे राज्यसभेचे खासदार सर सदानंद शेट धानवडे यांच्यानी आयज वाजपेयीच्या लायफाच्या बद्दल त्याच्या विचाराच्या बाबतीत सगळ्या कार्यकर्त्यांनी त्याने संबोधित केलेले आसा. आणि आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा अटल बिहारी वाजपेयी यांची जी लायफस्टायल आसलेली एक सिंपल आसलेली बारीक कार्यकर्तो म्हणून आसलेलो आनी सदांच लोकांक वांगडा घेवन ते फुडें गेल्लेले आसा. तेच प्रमाणे अटल बिहारी वाजपेयीची जी कार्यकर्ती आसलेली ती पयलीं तेणें 13 दिसाचो प्रायम मिनिस्टर आसलेलो मागीर 13 म्हयन्याचो आनी मागीर तिसरे फावट तेणी फूल 5 वर्साचो टर्म कंप्लीट केलेलो आसा. तेज्या काळान आमी पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट रोड डेव्हलपमेंट अशें मागीर आमचे पोखरणाचो न्युक्लियर जो टेस्ट जालो तेज्या बाबतींत हे सगळे श्रेय जशें कारगिल वॉर हे सगळे श्रेय आमच्या अटल बिहारी वाजपेयीक वयता. आनी आयज तेज्या 100 एनिवर्सरी निमतान सगळ्यांक लोकांनी हांगा कार्यकर्ते तशेंच आमच्या तेज्या वांगडा जेंच्यांनी आमचे मुरगांव तालुक्याचे आमचे भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी जे काम केल्लें जशें दिगाबाई आसूं आमचो बाप्पा लोटलेकर आसूं अर्चना कोचलेकर आसूं प्रसाद प्रभू गांवकर अशे कितले जाण तांच्या सगळ्यांचो सत्कार केल्लो आसा हांगा ते निमतान. आनी हांव सगळ्यांक आव्हान करता जे आमचे लेट प्रायम मिनिस्टर श्री अटल बिहारी वाजपेयीची जी लायफस्टायल आसता तेजे लायफाचे बद्दल बायोग्राफी पिक्चर आसा मै अटल हूं हे सगळ्यांनी हे पिक्चर मुद्दाम पळोवचे जे आमचे लेट प्रायम मिनिस्टरचे जिवनाचे येयलेले आसा. 1962 सालान पयलीं संघाचें काम करतालो ते केल्या उपरांत मागीर 10 वर्सां हांव शहर कार्यकर्ता केलें आनी आतां BJPची 40 वर्सां निस्वार्थ पार्टीत काम करता. तेन्ना हांगा वास्को कोण पार्टी ना ती एक आमोणकर घराणें एक बाप्पा लोटलेकर घराणें एक राजे नार्लेकर आनी निसंत बकले हे 4 घराणे आमी BJP काम करताले. मोहन तुमी काम करता आनी अटल बिहारी वाजपेयी येयल्या उपरांत ताका एरोप्लेन हाडपा व्हरपासाठी हांव काम करतालो. म्हाका मसल पावर दिली तेजे कडेन काम भरपूर केलां हांवें ताका लागून आज परत ताजी जेवली. म्हाका खूब अभिमान जाता की ह्या पार्टीन हांव येद्या व्हडल्या पोस्टार पावलो. खूब काम केलें पक्षा खातीर. अटल बिहारी वाजपेयीचे बरोबर सगळ्या प्रकारचे तेंचे बरोबर भोंवले तेंचे बरोबर काम केलें फुड्यान बसले खाले जेवले आनी आज म्हाका सत्कार जाल्या बद्दल हांव खूब हें जाला इमोशनल जाला की फुडले कांय विचार म्हाज्या मनान येवपाक लागले आज. त्याच बरोबर ह्या लोकांनी जो आज सत्कार घडून हाडला राज्य सरकाराक जावं बाकी सगळ्या कमिटीक तेंचेय बी हांव खूब ऋणी आसा. कित्याक हें काम उगीच जायना हाका खूब मेहनत करची पडटा तेणी घेतली आनी त्या बद्दल म्हाका खूब अभिमान दिसता आमच्या पार्टीच्या लोकांचो.